In a recent statement, local punch Nilesh Kandolkar voiced his dissatisfaction with the ongoing delay in the opening of the newly constructed Tuhe hospital. Despite the faculty being fully completed, the much anticipated health center remains closed, leaving residents in the area concerned about the lack of healthcare access. Kandolkar called on authorities to expedite the process and ensure that the hospital is operational without further delay. आज आमी तुये हॉस्पिटल हांगासर आसात. म्हजें नांव निलेश कांदोलकर आनी हांव पंच मेंबर विलेज पंचायत तुयें. आमकां सांगलें गेल्लें की डिसेंबराच्या पयल्या आठवड्यात हांगासर इनॉग्रेशन जातलें हॉस्पिटलाचें. तेवूय GMC लिंक हॉस्पिटल जातलें ह्या अपेक्षा करून आमी आसलेले. ताका लागून आयज बस्टीक इन्स्पेक्शन खंय परिस्थिती खंय स्थिती आसा ह्या हॉस्पिटलाची ते पळोवपाक गेल्लेले. सो जे आमी हांगासर जर पळयतात तुमी हांगासर हो वास्ट स्ट्रक्चर पळयतात. सो म्हाका दिसना की डिसेंबरान हे चालू जातलें. आमी तरी पूण सरकारा कडची अपेक्षा दवरता की GMC लिंक हॉस्पिटल आमचे तुयेचें हे चालू जातलें आनी आमच्या ह्या लोकांक पेडणेकारांक तेजो भरपूर फायदो जातलो. सो ह्या अपेक्षा दवरून अजुनूय आमी आसात. पूण जी परिस्थिती हांव तुमी पळयतालेच आसतले. म्हाका तरी दिसना डिसेंबरान पयलीं चालू जातलें. त्या भायर हांव एक रिक्वेस्ट करता ह्याच माध्यमांतसून की जर सरकाराची अपेक्षा आसा हे चालू करपाचें जाल्यार जाता तितले बेगीन चालू करपाचें. पूण म्हाका दिसता की तेंच्यांनी जे आमचे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा जर ते हांगासर शिफ्ट करूंक सोदता जाल्यार तेजो आमचो कडातून विरोध आसतलो.